नेमकी कितें? आतां आतां वयता आमी तेच डिस्कस करपाक. I am not against any police officer. I keep them in highest respect because they are the protectors of law and पुलिसाचेर म्हाजो कसलोच हें ना. पर्टिक्युलर व्यक्तीक पुलीसवाल्याचेर हांवें तक्रार केल्ली. He was misusing his uniform. So पुलिसाचें नांव आहा तें बदनाम करप आसना. आमी सगळे ऑफिसरांक, स्पेशली काल आमचे गोंयचे ऑफिसर प्रमोट जाले एसपी, तांकां हांव शुभेच्छा दिता. I am congratulating them. All the other police officers who have work for COVID-19 situation, तेणी बरें काम केल्लें आहा. थोड्या लोकांक घरा धाडलेले आहा, म्हणजे लॉकडावन कोण ब्रेक करता तांकां परतून घरा धाडले, कोणाची गाडयो जप्त केले. थोडे लोक बेजारूय आहा, पूण बरें काम केलां तें. We are not saying anything against the Goa Police, but particular officer who was trying to do wrong, who has done wrong, has to be pointed out by somebody or the other. I, being part of the government, I pointed it out rightly, and Honorable Chief Minister has taken cognizance of it. We will do whatever is right. हितून आतां राजकारण खंय तरी फुडें येयलां अशें तुमकां दिसता? राजकारणाचो प्रश्न येना थंय. राजकारण इलेक्शनाच्या टायमार जे कितें आहा पळय तें जातलें, पूण सद्याक लोकांक त्रास जावचे न्हू त्या खातीर आमी आय जी पीक लेटर केल्लें आहा आनी सी एमाक लेटर केल्लें. तुमकां अशें लोकांक त्रास जावंक परत ना. तुमकां अशें दिसता कितें तरी कारवाय जातली? जावंकूच जाय.